तर अशें सगळें गोंयांत आमचें विचित्रच आसा. म्हणजे कॅन्सल कल्चरवाल्यांनी कामत हांव डॉक्टर नंदकुमार कामत जितो आसा काय मेला ती परवाय करूंक ना. तर दुसऱ्या वाटेच्यान गोंयांत एक असोय वर्ग आसा की पयसुल्ल्यानच ते खंयच्यान तरी तांकां कल्पना आसा की हांव कितें तरी बरें काम करतां. हांवें गोवा राज्याचें कृशी धोरण संपादीत केलें. तें 1.5 म्हयनो काम चलिल्लें. ही भारतांतलें पयलें कृशी धोरण गोवा स्टेट अमृतकाल एग्रीकल्चर पॉलिसी. ह्या पॉलिसीन अमृतकाल म्हणून जें उतर आहा तें हांवेंच घाल्लें. हें कोणाक खबर नासतलें. आनी हें करपा खातीर म्हाका सर्गेस्त मंत्री मानाधिक रवी नायक हांणी खूबच प्रोत्साहन दिल्लें आनी तांणीच म्हजेर काम सोपयल्लें. आनी तें सोपोवन आतां ती गोवा स्टेट अमृतकाल एग्रीकल्चर पॉलिसी आतां ती मुखार गेल्या. ती गॅझेटान नोटिफाय जाल्या आनी सरकारान 20 कोटी रुपया तिजे खातीर दवरल्यात. म्हणटकीच त्या पॉलिसीन एक आसा तें गोवा स्टेट मँगो डेव्हलपमेंट बोर्ड स्थापन करपाची आमची तरतूद आसा. ती बी पयलीं रवी नायक हांणी सुचयली. ताणें पयलीं सांगिल्लें कोकोनट डेव्हलपमेंट बोर्ड तयार करुया म्हणून. मागीर आमच्या सदस्याचें मत जालें की आमकां कॅश्यू डेव्हलपमेंट बोर्ड आनी मँगो डेव्हलपमेंट बोर्डूय बी गोंयांत स्थापन करपाची गरज आसा. आनी हांवें चड फोर्सान हे मँगो डेव्हलपमेंट बोर्ड कशें आसचें हाची सगळी गोवा स्टेट एग्रीकल्चर अमृतकाल एग्रीकल्चर पॉलिसीन तरतूद केल्ली आसा. तातूंत डिटेल सगळे दिल्ले आसात. म्हणटकीच this is the first state policy in entire India. There are bigger and very large agricultural and horticultural states in our country, but they do not have an agriculture policy like Goa, which is very small state. We have only 1,44,000 hectares of land out of our total geographical area under agro-horticulture, and the land under the mango crops is less than 3,000 hectares, and it is all scattered. We do not have large dedicated mango plantations. In fact, for any type of food processing, mango processing plant, there is a need to have backward integration by raising large mango plantation which can produce enough mango pulp and juice for further processing.